घेऊन कुर्साचे कुर्साचे कुरवे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Luke chapter 10 verse 41. ह्या सकाळच्या वेळा म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक एक भोव आपोवपाची उता त्या सोम्याची पळया. पण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मारता मारता तूं सबार संगती विशान खंत हुस्को करन आसाय. साबार साबार संगते विशान हर एक दीस आमी खंत हुस्को करन आसा. आमचे सवाल आम्ही खंत हुस्को करची रॉंग घी सूख घी नाही. म्हज्या मगजचे न्हू सबार संगते विशयांत आमी इतले खंतीन बुडटा म्हळ्यार आमीच करीचे सगळें आमच्याच तकलेर आमी करून घेता. कित्याक म्हज्यान दुसऱ्या खंयची वाट ना हांवें करीची हांवें तशी करची. आज जेजू म्हणटा भोव आपूर बायन पळया मारताक. पण सुमयान तिका जाप दिवन म्हळें, मारता मारता तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय. वर्स 42. पण गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसरून काडला आनी तिचे लक्ष तो कोणूच काड व्हरचे ना. आज मोरयेने बरो वांटो विसरून घेतला. ह्या सोमाराच्या दिसा हो आयचो दीस चलोवन वचूं खंत इराय बेजारीकन कांयच फायदो ना. तेजे जॉन 14:27 म्हज्या आनी तुज्या विशयान जाणा जाल्लो जेजू म्हणटा की खंत करचे तुमी सण सोडा. खंत करचे तुमी सण सोडा. खंत करचे तुमी सण सोडा. खंती द्वारी तूं पिड्यान पडटा साय. खंती द्वारी तूं जायते संवयक एडिक्ट जाले वळख जालाय. खंती द्वारी आज खंयची पिडा आमकां ऍड जावन पिडा आमच्या कुडी भितर वाडोवन वता आसात. आज ते मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की कश्ट केला न्हू वचना तुमी सगळे म्हजेशी या. कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळज असो तुज्या समस्यो तुजी इराराय तुजी बेजाराय इतलो लोक तुमी मागणी आयकतात म्हज्या मगजचे न्हू. कितें आमी आमच्या आंगार घेता हांगा पळय मारता की जेजूचेर मोग आसतो जावं फ्रो मोरये की जेजूचेर मोग आसतो जाल्यार मोरी इशीन तिशीन दिश्ट करचें नासतना सिर्फ जेजू सांगता बसता ताची उतर आयकता ते उतराचेर पातयेणी दवरता. साम चॅप्टर 127 वर्ड्स
टू पळ्या आपूर बायन देवा चिवता त्या स्तोत्र म्हणटा की सकाळी फुडें तुम्ही उठशात सकाळी फुडें तुम्ही उठशात वेळ करून तुम्ही न्हिदूंक वेळ वयशात करून रात्री 11-12 न्हिदोंक वेशात घाम पिळून दिसभर तो ग्रास घाम सोडशात पळोवन रात आनी दीस तुम्ही कष्ट करतात तरी सगळे व्यर्थ सगळे व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस आपल्या इश्टांक त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव तुका साकोर म्हणिना हांव तुका इश्ट म्हणटा म्हज्या पुता हांव तुका इश्ट म्हणटा आज इश्ट म्हणलो जेजू आमच्या सगळे समस्या तो नेणा की आमचे वोचे कितें आमचे कश्ट कितें आमचो फुडार कितें आमचें फ्युचर कितें ताका कळीत ना की म्हणा जेजू कळीत ओगो बसचें न्ही आज म्हज्या मोगाचे न्हू ते जेजूचेर पातयेणी दवरूंक जाय ताचेर विस्वास दवरूंक जाय त्या खातीर मोरयेन बरो वांटो विंचून काडलो म्हणल्यार जेजू सडवंदार तिणें विंचून काडलो सोम्या तूंच म्हाका सोडून व्हर तूंच म्हज्या सांगात आसाय म्हजे भितर कितें आसा कितें हुस्को कितें खंत जांफरो जायते मारता तिका म्हणला जांफरो कितें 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 काळजांक गाय पडला सगळें तूं जाणें मोरयेन कांयच म्हणू ना कांयच म्हणू ना शांत रितीन जेजू लागीं ती बसली आनी जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येवची उतरां मात्र आयकून रावली मार्ताक पळोवन पळोवन पुरो जालें मार्ताचे भितर कितें आसलें सगळें बाक्क करून भायर घालें म्हज्या मोगाच्यान आज आमच्या जिवितांत जायते पटी कितल्या पटी आमी खंतीन बुडोवन इरारायन बुडोवन कश्टान बुडोवन आज आमी कंगाल जावन आज देवातान पयस वेते आसा आज खंयच्याय सुवात तुमी आसा खंय आसूं पुरो तुमी त्या जेजूचेर पूर्ण पातयेणी दवरा बरो वांटो Psalm 119 वर्ड 68 हर एका दिसा हे उतार हांव म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तो बरो आनी बरें ते तुज्या आनी म्हज्या जिवितान करता तो बरो हर एक जाणा तो हर एक जाणा श्रद्धक मेशक अबेदनेगोक उज्यान घाल्ल्या वेळार पळय ताणें कांयच म्हणूना ताणें राया आमच्या देवाक आमकां उज्यांत निवारूंक जाता जाल्यार आमचो देव आमकां राखूं दी ना जाल्यार आमकां कांयच प्रॉब्लम ना तर उज्यांत लासूंक आमी तयार आसा त्या खातीर ह्या हप्त्यान म्हज्या मोगाचे न्हू की देवडले कश्ट अनवरां दूख बेजार इरा येवं दी कांयच भियानाकात खावचे नाकात ही प्रॉब्लम्सां ही अडकळ्यो हे उण्या पोवन हे अस्कत काय तात्काले कित्याक जेजू सांगता एक जावन रावा सडवंदरा सांगता एक जावन रावा जीवदातारा सांगता एक जावन रावा जीवच्या जरी सांगता एक जावन रावा खंयचे सकत तुमकां लागचे ना कित्याक तसो देव आयजाया 45:2-3 तुज्या मुखल्यान वता कितेंय जावं दी खंयचीच कशाचे आडांबे आसा ते सगळे तो मोडून उडयतलो लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो काश्याच्या दारांची तो पूड करतलो कित्याक तो तुजो देव तुज्या मुखल्यान वता आयच्या दिसा ह्या समज सगळो हप्तो बरवशान बावार्थान येवक्रिस्त एक जावन सोम्यातय पातयेणी दवरन आज सहज सांगता तो मोरयेचो आदार मागून त्या सुम्या सांगता जीव रावून ह्यो हप्तो आमी आराम करता आसतना हर एका वायट तावन तसो जेजू आमकां राखून व्हरून दी सांबाळून व्हरून दी म्हणून गायनान म्हणया चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका म्हणून विस्वासान भावार्थान आमी सांगता म्हणया वळा तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका परत म्हणया चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका वंदन जेजू वंदन तुका हकळाप जेजू हकळाप तुका अर्गा जेजू सगळे आमी अर्गा देवन म्हणया वळा अर्गा तुका अर्गा तुका
तुका वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका वंदन तुका हगळाप जेजू होगळाप जेजू हगळाप तुका होगळाप तुका चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका चड आनी चड तुझी दया जाय म्हाका चड आनी चड तुझी काकळूस जाय म्हाका चड चड आनी चड तुझी दया जाय म्हाका चड आनी चड तुझी काकळूस जाय अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका वाकंट आसतना हांगासले दोन अपुर्बायचे टेस्टमनी आमी आयकूया हांव कंडलुरतावन उलयता आसा हांव म्हजी आनी म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता पयल्यान पयले धन्य देवाक हांव अर्घा दिता म्हजो बाबा फाटल्या 3 वर्सां तावन परगांवांत आसलो आनी ताका गांवांत येवंक साध्य जायनासले 2 फावटी तिकेट काण लास्ट मोमेंटाक कॅन्सल करूंक पडटा आसले देखून आमी ब्रदर प्रकाश लागीं पेटिशन धाडले आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी रिपीट करूंक सांगले आनी आमी रिपीट करनासले हांव आनी सदां 3 वरांचे मागणें आयकता आसलें हांव एक दीस 3 वरांचे मागणें आयकता आसतना बाबाचे मेसेज आयले की तो गांवांत येता म्हण आनी तो गांवांत आयलो येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घा दिता आनी एक साक्ष म्हजी दिवंक आशेता हांव फाटल्या 4 म्हयन्यांतावन कामा खातीर इंटरव्यू दिवन येतालें पण म्हाका काम मेळोंक नासलें देखून म्हाका बेजार आनी खंतीन बुडोवन आसली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशांकी पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव ती रिपीट करनासली आनी ताचे मागीर हांव इंटरव्यू दिवन आयली आनी हांव कामाक सिलेक्ट जाली थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम थँक्यू जीजस प्रेज द लॉर्ड आमेन हांव म्हजें नांव पावलीन हांव सागरतान उलयतां म्हज्या पुता खातीर हांव एक टेस्टामेंट दिवंक आसयता काल हिंगा म्हळ्यार मस्त तेंपांतान म्हज्या पुताक काजरा खातीर हांव मस्त देवा कडेन मागतलें आनीक देवाक मस्त मागणें केल्यार बी जावना आसलें मस्त सैरीक येतालें ताका जाल्यार मागीर लास्टाक खंयच्या रितीनी तें चुकतलें जाल्यार ह्या फाटीक मागता आसतना जेजून तांकां दोगांय चेड्याक बरें चेडून ताका जेजून फावो करन डिसेंबराच्या 5 तारीखेर तांकां एंगेजमेंट जाल्यार बऱ्या तरान जालें जेजे कडेन हांवें मागलें खंयच्या अडी आखत नासतना बऱ्या तरान तें चलोवन दिवन भार तुजेर दवरता जेजू म्हूण मागलें तें तशेंच जालें बऱ्यांकन चलोवन दिलें जेजून ताका हांव अर्घां भेटयता तशेंच काजरी तशेंच एप्रिलाच्या 24 दैवीक काकुळतीच्या फेस्ताक दिसाक तांचें काजर जालें तेंवूय बऱ्या तरान जावं म्हूण मागलें बऱ्या तरान जेजून चलोवन दिलें ताका जेजूक हांव अर्घां भेटयता तशेंच म्हज्या जिवनांत मस्त ल्हान व्हड मस्त उपकार केला जेजून हांव ताका अर्घां भेटयता जेजूक अर्घां जेजू होगळाप जेजू महिमा जेजू वंदन जेजू जय जय जेजू तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हूण मागता जणेकली ह्या सकाळच्या वेळार 5 पासून आमी उत्साहान वडातणार म्हणया साम चॅप्टर 7 वर्स 10 देव मुचिटाल तो म्हाका राखता प्रामाणीक काळजाच्या मनशाक तो सांबाळटा साम चॅप्टर 27 वर्स 14 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेव साम चॅप्टर 86 वर्स 15 पण तो सुमिया दयाळ आनी काकुतीचो देव सस्नीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो साम चॅप्टर 10 वर्स 17 सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय तांकां तूं कान दिताय साम चॅप्टर 34 वर्स 20 सगळीं तांची हाडां तो राखता
तांतले एकच एक पर्यंत मोडून वेचे ना. परत 2 टेस्टमनी ऐकूया. तस जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव डेली उलयतां म्हजी साक्स तेमकां मातशें येता. म्हाज्या युट्रसान फायब्रॉयड आसलें, ब्लिडींग रावनासली, सर्जरी वगे करीची म्हूण सांगलें. म्हजो रिपोर्ट घे पयलो बरो नातलो. हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक म्हजें पिटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशाक बी कॉल केलें. तेणें म्हजे पासत मागता म्हूण सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 121 आनी जोशुआ 1:9 दिलें. हांव थंय रिपीट करनासलें आनी म्हजी सर्जरी गी बऱ्यान जाली. मागीर म्हजो रिपोर्ट गी सामा नॉर्मल म्हूण आयलो. इतलो व्हड जॉब केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता आनी म्हजे खातीर मागल्लें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिसस, लव यू जिसस, प्रेज यू जिसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव बंटवळतान उलयतां. म्हजो नेव्यूची साक्स दिवंक आशयतां. म्हजो नेव्यू गल्फांतच जल्मून वाडून थंयसर PUC ताचें शिकाप करून ताच्या उपरांत ताका इंजिनियरींग कॉलेजीक मंगळूर गेल्ल्या वेळार थंयसर वायट फ्रेंड्स सर्कल मेळ्ळे वरवीं तो ड्रग्स एडिक्ट जावन ड्रग्साच्या आका बली जाता. 2 वर्सां पयलीं ताच्या आवयन रिहॅबाक भरती केल्लें, पूण हाचे तावन कांय बरेंपण जावना. अशें ताचे आवयक खंगल जावन आसतना हांवें तिका डिवायन मर्सी ग्रुपाचें लिंक धाडलें आनी ती आनी हांव सदांच मागणें सुमार 8 म्हयन्यांतून आयकतलें आनी ह्या चरक्या खातीर मागूंक पिटिशन घाल्लें. हाचे उपरांत परतून ह्या चरक्याक रिहॅबाक भरती केल्लें. डिवायन मर्सी ग्रुपान दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड सदांच पातयेनीन रिपीट करनासलें हांव आनी ताच्या आवयन परत रिहॅबातावन खाण गल्फाक पाठयलें. तो वळतो भुरगो आवय कडेन राग दवरून रावलो. परत हांवें पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. 15 दिसां भितर तो चेडो आवय कडेन उलोवंक सुरू केलें. मात्र न्ही, तो काम करूंक आनी परत हायर स्टडीज करूंक मुखार सरला. हें एक व्हड आजापाचूय. देवाच्या उतराक सकत आसा आनी बोळ आसा म्हणून आमकां शिकयल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें म्हजें साक्स जावन आसा. म्हज्या पतीक लूज मोशन सुरू जाल्लें आनी वखद खावन गेल्यार कांय बरेंपण दिसलें ना आनी हांवें ताका आस्पत्रेक भरती करूंक चिंतलें, पूण ताच्या पयलें किर्तन 41:3 रिपीट केलें आनी ताका आस्पत्रेक वयची गरज पडली ना आनी तो बरो जाल्लो. ह्या उपकारांक देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच साबार उपकार म्हाका ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपांतल्यान मेळ्ळ्यात. ह्या सर उपकारांक काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आज ह्या सकाळच्या वेळार देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की पळया लूक चॅप्टर 10:19 अपूर्वायन हे उतर आमी आज आयकूया. पळया सरोप इजू दुस्मानाचे सगळे बॉळस पांयतळां मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला आनी कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. 11ची वळी पळया. कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. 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 पळय अपूर्वाय जेजू म्हणटा कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. केदाळा म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी सुमयां थंय एक जावन आसूंक जाय. हांगा म्हणटा कितेंच तुमकां बाधा करूंक जावचें ना. कित्याक पळया सरोप इजू दुस्मानाचे सगळे बॉळस दुस्मान कोण आज आमच्या जैत वर्सो रागा सोत्मो द्वेश सोत्मो कोर्टाक वोन कोर्टाच्या त्या कट्ट्याला उबे रावून सोत्मो हेरांचें नांव पड करून सोत्मो वायट सांगातपणां सोत्मो नाका जर अनिश्कळपणां सोत्मो बाद्यापणां सोत्मो आज म्हज्या मोगाचें न्हू पुस्तोणी कर आमचें जिवीत पिडार करचो पाड करचो खोटो आत्मो आज दुस्मानाच्या सगळे बॉळस पांयतळां मस्तूंक हांवें तुका पदवी दिला. हांवें तुका पदवी दिल्या. हांवें तुका पदवी दिल्या. कोणें आमकां पदवी दिला? जेजू सर पदवी आमकां दिला आयच्या दिसा. कित्याक म्हणल्यार आमकां देवाचें तें जेनेसीस म्हणटा की आमकां सगळे जिन्साच्या सगळ्या जानवरांक सगळ्या प्राण्यांक मनशां मुखार हाडलें आनी मनशां तुवें सगळ्यांक नांव दिवंक जाय. हांगा म्हणटा की आमकां देवाचें उतर लूक चॅप्टर 10:19 पळया सरोप इजू आनी दुस्मानाचे सगळे बॉळस पांयतळां मस्तूंक हांवें तुका पदवी दिला. सुमार दिसा पयले एक भयणीन म्हाका कॉल करून म्हणलें की ब्रदर आमच्या घरांत तो आयला. कोण आयला? तो आयला ब्रदर. अरे कोण आयला सांग? तो आयला म्हण कोणें म्हण चिंतचें हांवें? तो आयला प्लीज तो भायर वचूं माग.
अरे तो म्हणला तुझो शेजारी गी आनी कोण गी आनी कोण कितें प्रॉब्लम्स क्लियर. तो ब्रदर तो आमच्या वाटेर चरता न्ही गी. अरे एक्झॅक्टली ते नांव काले सरप गे. हां वय ब्रदर वय प्लीज ब्रदर आमी ताका कांय उपात्र करूं ना, आमी ताका कांयच करूं ना ब्रदर, आमी कांयच करूं ना. जाल्यार तो आमच्या घरांत येवन बसला. म्हज्या मगाचे न्हू आज आमी खंय आसा हांगा म्हणटा जेजू आमकां स्वयं म्हणटा गे पळया सरोप इजू दुस्मानाचे सगळे बॉल्स पांयतळ मुसूं हांवें तुका पदवी दिला. आज केदाळा म्हणी तुमी सांग जेजू म्हज्या घरा आयला, जेजू सोडवंदर म्हज्या घरा आयला. ह्या भयणी इतलेंच जालें. अरे ताका काडून भायर धांवडय. जेजू सोमी सोडवंदर तुज्या घरा रात आनी दीस आसा. 1 Corinthians chapter 3:16 तूं देवाचे मत देव आत्मा तुजे भितर आसा. Joshua 1:3 तुज्या भुंयचेर उबें रावते ती भुंय तुजी जावन आसा. Joshua 1:9 तूं खंय गेल्यार देव तुज्या सांगात येतलो, देव तुज्या सर्ग आनी संवसार रचलो, ह्या मनशातीक प्राणीक रचलो, देव तुज्या सांगात आसा. तस जाल्यार देवाक ते भियोन चलचें सोडणं एक वस्तू. म्हज्या मगाचे न्हू आज आमी जायत्यो पटी तात्काळ आमच्या ह्या संवसार काल्पनीक काणयेचेर पातळी दवरला. काल्पनीक काणयेचेर आनी बरें म्हणटा आमी कांयच करूं ना ब्रदर ताका, आमी कांयच करूं ना, ताची वाट ती चलोवन वयची वाट आमी कांयच करूं ना. सर्ग आनी संवसार देवान रचला. सगळो सर्ग आनी संवसार देवान रचलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सगळ्या भिरांतीचेर आज जय तरून तुका देवान पावर आनी अथॉरिटी दिला. Isaiah 41:10 म्हणटा की भिया नाका घाबर नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. ह्या सोमाराच्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू तसल्या सोडवंदराच्या जीवदाताराचेर विस्वास पातळ कित्याक ताणें सर्ग आनी संवसार रचले. आज असल्या खावचें सांपडोंक नजो म्हणून बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्त सगळ्या संवसारात धाडले. कित्याक म्हळ्यार सगळे मनशाकुळाचे पाताक सगळे भिरांत अस्कत काय इरारे बेजारे हाचेर ताणें घेतला. मात्र न्ही ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका ताणें सुटका आनी सडवण लाभयला. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आमी कितले बडी पिंतीसपणाचे आमी ध्यान दिवं. कश्ट जेजू म्हणटा ह्या संवसारांत कश्ट दूख इरारे बेजारे असलीच कश्ट येयले म्हण कोणें माट केला म्हणलो अर्थ न्ही. आज कश्ट केला म्हण कितें उपाद्र लागला म्हणल्यार अर्थ न्ही. जेजू म्हणटा ह्या संवसारांत कश्ट दूख इरारे बेजारे आसाच जाल्यार हांवें ह्या संवसाराचें जैत पेला. ह्या संवसाराचें जैत पेला. आमी जैते वंताचेर पातयेवची भुरगीं जावन आसा. जैते वंत सांगात रावचे तसली जावन आसा. म्हज्या मग ही कूड 40 वर्सां 50 वर्सां 30 वर्सां 60 70 80 वर्सां मागीर ही कूड मातयेक वेता. म्हज्या मोगाचें न्हू जे कितें आत्मो आमी सांबाळून दवरला तो आत्मा म्हज्या मोगाचें न्हू आज आत्म्यांत हांव कितें तें देवाक आराधन केला बरेपणां केला तो आत्मा परतून देवा लागीं वेता. आमी थंय आसा ससनाक आमी त्या सुवातेर आसता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू तात्कालीक उपाद्र कश्ट प्रॉब्लम्स जाल्ले तशें आमी चंचल जावन कांगाल जावचें न्ही. कोणें कितें केलां गी तो आयला गी हो गेलो गी इम्पॉर्टंट न्ही. म्हज्या मोगाचें न्हू एकलोस येवंक जाय. Revelation chapter 3:20 Revelation chapter 3:20 जो आमच्या उगडापणांत 23:20 पळया अपूर्वायन म्हणटा की आमकां पळय दारार बडोवन तो हर एक दिसा तुज्या दारार बडोवन आसा. तो एकलोस ह्या संवसारांत John 3:16 तो आयला. कित्याक Psalm 119:68 तो बरो तुका बरें करूंक जिवीत बदलूंक परिवर्तन करूंक आशिर्वादीत करूंक तो आयला. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकता दार उक्ते करता ताच्या घरा भितर हांव सरतलो आनी ताचे सवेन जेवतलो तोय म्हजे सवेन जेवतलो. हालेलुया हालेलुया. जकेवाच्या घरा जेजू गेलो. म्हज्या मोगाचें जकेवाच्या घरा जेजू त्या जेवलो बसलो आनी जकेव म्हणा लागलो अर्ध वांटो हांव दुबळ्यांक दिता गरिबांक दिता. आनी अर्ध्यांतलो कितें कोणा लुकसाण केलां कोणा वायट केलां लुटला तांकां 8-10% हांव पाटी दितलो. म्हज्या मोगाचें न्हू ही परिवर्तन बदलावण म्हज्या मोगाचें न्हू आमी दिसान दीस परिवर्तनाची भुरगीं जावंक जाय. ते देवा सांगता एक जावन रावंक जाय. तेन्ना काल्पनीक आनी कितलें आमचेर येवं दी तेन्ना आमी भियोवची गरज ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कश्ट आसा. फाटल्या 5-6 दिसां कंटिन्यू सीक सांग उबें रावंक जायना. म्हज्या फूल बॉडी पेन उबें रावंक जायना. आमी केदाळ दिसा न्हू सोम्या तुवें म्हाका कितें दिलाय तें हांव करनासा.
येटाक गी लागता गी सोडटा गी तें म्हाका कळीत ना जाल्यार तूं म्हज्या सांगाता आसाय. म्हाका हे संवसार सोडून वचूंक आसा, तूं म्हज्या सांगाता आसाय. तूं म्हाका राखताय, तूं म्हाका सांबाळटाय, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो जीव जाता, तूंच म्हजें सर्वस्व आसाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें ह्या संवसाराच्या तात्कालीक कश्टाक आमी वळख जायनाशे, ते बुलोवणेक आमी बुलानाशे. हर एक दिसा ते काल्वरचेर आमची नदर लावया. हर एक दिसा येवकरिस्तान थंय भाग घेवया. येवकरिस्तान ते जेजू स्विकार करता आसतना, ते जेजूक आमच्या काळजांत घेता आसतना हर एक दिसा ताची वर्ती काकूत आनी वर्ती सकत दिसान दीस आमी अनुभव करया. जेरोमिया चॅप्टर 1:10 पळया. जेरोमिया चॅप्टर 1:10 होमटूक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. परतून म्हणटा की अधिकार होमटूंक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, खंयचे वस्तू नाश करूंक, देवसाराच्या सगळ्या कुतांत्रांक, ताच्या बुलोवण्यांक आज पाठ करूंक, नव्यान बांदूंक तुजें जिवीत आनी आत्मीक जिवीत बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्राचेर राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. आज हांव अधिकार दिता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें घरांत कितें सोडून जाता मागा. आज तुमकां पदवी देवान दिला, मागा. जम्या आमच्या घरांत कितें उसामळ जाता आसा, आमची भुरगीं आयकनात, दोनी हात वयर दिमी घालून मागा. जेजू तूं आमच्या घरांत ये, तूं आमच्या घरांत राव. खंयचीच दुस्मानकायेची, झगडेची, मिसअंडरस्टँडिंगाची खोटी सकत आमच्या कुटुंबान काम करनाशें तुज्या भोवभागेंत अमोलीक रक्तान आमचे कुटुंब नितळ कर. जेजू तूं आमच्या घरांत आसाय. आमकां कसलींच भिरांत ना. ते जेजूले उलया, ते जेजूले उलया. तोच आमच्या सांगाता हमेशा आसतलो. जाणेकली परतून आमच्या काळजार आमचो हात दवरया, दोळे आमचे धांपया. आयज दीस सुमेच्या हातान आमी समर्पीत करया. सोमाराचो दीस आमचो आशिर्वाद आसूं, बेसांव आसूं आनी कुरपेसो जावं दी. तसो जेजू आमच्या सांगात हजर आसा. मोगाळ आयज जेजू आयसीयूंत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाची तणीच लास्ट स्टेजीर आसल्या. मात्र न्ही पिडेन वळवळटल्या संवसार भर आसल्या कश्ट जाल्या लोकांक आज आमी तुज्या मुखार उबारता. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला जेजू, हर एकल्याची गरज समस्या आमी तुज्या मुखार उबारता. जेजू तुजी वर्ती सगळ्या संवसाराचे विस्तारून येऊ दी. जेजू तुजेरच नदर लावन, तुजेरच पातयणी दवर. हर एक दीस आराम करूंक आमकां कृपा बोळ सकत लाभय. जेजू सुम्या हर एक घडी आमी तुज्या सांगात जिवंक, तुज्या सांगात रावूंक आमकां तूं आदार कृपा दी. जेजू बुलोवण्याच्या वस्तू लागी बुलानासतना तुजेरच आमची नदर लावन जिवंक तूंच आमकां आदार बोळ घटाय लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूं जाय. चड आनी चड, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूं जाय म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आज हांव तुका अधिकार दिता. आज हांव तुका अधिकार दिता. तुज्या कुडीच्या विश्वाचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. भिया नाका. कश्ट येवं दी, पिडा येवं दी, तुजी मोत घुसपटल्या बरी जावं दी. अधिकारान माग, कित्याक आज हांव तुका अधिकार दिता. जेरोमिया चॅप्टर 1:10, 22, 23, 24 ह्या 3 दीस आमचे रेसिडेन्सी रिटेड आसा. कोणी फ्री आसात तुमकां रिटेड करचे बघता येया, सांगाता मेळून ह्या 3 दीस आमी सुम्या सांगाता एक जावन रावया. तशेंच 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सोमाराचो दीस आनी सगळो हप्तो आशिर्वादांनी, बेसांवांनी, कृपेन भरलो जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ह्याच म्हयन्याचे म्हळ्यार ह्याच हप्त्यांत 13, 14, 15 म्हळ्यार बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा सांजेर 3 तावन 3:30 तावन 7 वरां पर्यंत आमची रिट्रीट त्या सुवातेर आसतली. म्हळ्यार सांजेर 3 वरां सुरू जातले. अर्घा वांकणी, मेसाचें बलिदान, मागीर तशेंच विशेश आराधन पिडेवंता खातीर आनी कश्टतल्या खातीर मागणें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें इशीन, कुंदापूर, इशीन आसली सगळी ह्या सुवातेर मेळयात. बुधवारा, ब्रेस्तार, शुक्रारा 3 दीस हांव त्या सुवातेर आसतलो. सांजेचें आराधन हांव चलोवन वतलो आनी मिसाचें बलिदान त्या सुवातेर आसतलें. दया करून
तुम्ही एकामेकाक सांगा आनी जायती भाव भयणी ह्या 3 दिसाच्या रितीरेक तुम्ही हजर जावन आमी जण एकले सांगाता मागया. तशेंच आशिर्वाद सो दीस तुमकां आज जण एकला जेजू फाव करून दी. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. व्हेरी गुड आफ्टरनून. हांव जॅकलीन उलयतां बँगलोरतावन. हांगा टेस्टिमोनी दिवंक आशिता. पयल्यान पयलें म्हजें टेस्टिमोनी आसचें म्हजें PFचे. म्हाका PFचे कशें अप्लाय करचें म्हाका गुर्तूनासलें. त्या खातीर हांव जेजूला मागून हाडलें. तशेंच मागतना म्हाका युट्यूबारान पळयतना म्हाका कळ्ळें युट्यूबार पुरा कळटा म्हणून. तें पळोवन हांवें अप्लाय केलें. अप्लाय करून पुरो मोग जाताना 1 विकांत या 1 म्हयन्यांत पयशे येता म्हणून आयले. मात तशेंच नेक्स्ट मुमेंट तांणी फॉर्म डी भरिचें. फॉर्म डी भरल्यार मात पयशे मेळटा म्हणून सांगलें. तें म्हाका मस्त टेंशन दिलें. ताच्या उपरांत प्रकाश ब्रदराक फोन करून तांचे कडेन मागणें विचारलें अशें म्हज्या खातीर मागूंक. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तातूंत मागून सदां रिपीट करनासल्याक एकच दीस नेक्स्ट डे राती 12 o'clock मेसेज आयलें PF डी नासतानांत आमकां अप्लाय करयेत म्हणून. धन्यदेव करगा मागता. आनी त्यात नेक्स्ट डे 3 वरार म्हजे पयशे पुरो म्हज्या अकावंटाक येवन पावले. थँक्यू जेजू. आनीक टेस्टिमोनी आसचें म्हजे पप्पाचें ऑपरेशन. म्हज्या पप्पाचें दोनी दोळ्याचें ऑपरेशन बऱ्या रितीर जालां आनी पप्पाक आतां हेल्थांत इल्लें इम्प्रूव आयला. थँक्यू जेजू म्हजें मागणें आयकल्याक. आनी हांव थँक्यू म्हणटा प्रकाश ब्रदर टिमाक रात आनी दीस आमच्या खातीर मागल्याक आनी आमच्या खातीर तांणी न्हीद कळोवन तांणी मागून आसता. तांचे वयर बेसांव दी जेजू. तांचे सर सगळ्यांच्या कुटुंबांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आनी प्रकाश ब्रदराचें ते ग्रूप आणखी व्हडलें जायचें. सगळ्यांक मागणें पावाजें आनी सगळ्यांनी मागण्यांत जमती जायचें म्हणून हांव मागतां. थँक्यू जेजू. प्रेज यू जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक्यू मामा मरी. आय लव यू. म्हजें नांव साल्वादोर. देवान म्हजें तें केल्या सर बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना देवान म्हजें तें केल्या वर्ती आसऱ्याची साक सावन दिता. हांवें बँकांत गोल्ड दवरून लोन घेतलें. फाटल्या दिसांनी बँकांतल्यान म्हाका कॉल करून सांगलें 25 भितर तर हांवें त्या लोनाचें इंट्रस्ट तर भरूंक ना जाल्यार तें गोल्ड ऑक्शनांत घालतात म्हणलें. मंथ एंड जाल्या वरवीं म्हजे तें पयशे नासले. म्हाका टेन्शन जावंक लागलें. फाटल्या दिसांत हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकत आसल्या वरवीं ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिलें. किर्तन 145 14 आनी 18 वळ. पडतल्यांक सर्वेस्पोर आदार दिता. बगून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. आपणाक उलो मारतल्यांक काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा म्हूण. आनी हांवें हें म्हजें प्रॉब्लम म्हज्या फ्रेंड्सा सांगात शेअर केलें. पूण मंथ एंड जाले वरी कोणाकय पयशे नासले. पूण म्हज्या फ्रेंडान ताच्या सांगाता काम करचें एक मनशा सांगाता म्हजें हें प्रॉब्लम सॉल्व शेअर केल्लें. त्या मनशान 24 म्हज्या फ्रेंडाक पयशे दिवन हे पयशे तुज्या फ्रेंडाक दी आनी ताचें प्रॉब्लम सॉल्व जातलें म्हणलें. वळख नासल्या मनशान अचानक सावन म्हाका 11चे घडये कुमो केलें. हें सर देवाचें बेसांव जावन आसा आनी देवाची वर्ती आसऱ्यां जावन आसा. हें इतलें व्हड आसा अजाप म्हजें तें केल्या. धन्य देवाक हांव वर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका कुमो केल्या त्या मनशाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. अर्गां तुका सुमियान जेजू. उगलाप तुका सुमियान जेजू. महिमा तुका सुमियान जेजू. म्हजें नांव जॉयस. हांव पलडकातावन. म्हज्या बापूच्या पुताची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. हांव बापूच्या पुता खातीर मागून आसतली आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक विनवणी घाल्ली आनी ताचे कडेन देवाचें उतार दिल्लें विचारलें. देवाचें उतार ताणें धाडिल्लें तें आमी रिपीट करनासल्यां. ताका परगांवांक वचोंक खातीर मागून आसलें. ताजें परगांवांक वयचें काम कितें काम जावंक आसलें तें बऱ्या हातान जावन आतां परगांवांत वचून काम करनासा वावर करनासा. ताचेर घाल्ल्या आशिर्वादा खातीर हांव अर्गां दितां धन्य देवाक. आनी ताजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा घरांक आनी सर बी घर बापाक आनी सर भाव भयणी सगळ्यांक देव बरें करूं दी आनी तांच्या सर मिसांव वावरांचेर आशिर्वाद घालून दी. तांच्या मुखल्या मिसांव कामाक जैत लाभोवन दी म्हूण तांचेर दराल आशिर्वादां देवाची आशिर्वादां मागतां. देव बरें करूं. अर्गां तुका सुमियान जेजू. उगलाप तुका सुमियान जेजू. महिमा तुका सुमियान जेजू. हांव दुबयतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां.
हांव दुबय येवन पावलो. गेल्या 7 म्हयने जाले हांव आतां दुबय येवन. हांव विजिटर आयिल्लो. हे मागणें हांव इंडियन आसतना आयकतालो. म्हाका कोणी तरी लिंक धाडिल्लें. हे मागणें आयकल्या उपरांत देवान म्हाका मुस्तान वरांतल्यान निवारलां. लास्ट टायम हांव इंडियन आसल्यार एक रूख पडलो आमच्या घरा लागींचो. तो आमच्या पाक्यार पडूंक ना, तो आंगणान पडलो. कांयच नुकसान जावंक ना. इवन आमच्या दोऱ्याक कांय नुकसान जावंक ना. ताचे उपरांत दुबय आयलो विजिटर. हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका एक मेडिकलान इल्लेशें प्रॉब्लेम आसलें एक्सरेंत. ते मागीर सेकंड टायम एक्सरे करूंक सांगले ताणें. ते मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगिल्लें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. 46:7 किर्तन. तळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोट्यान. तो रिपीट करनासलो. सेकंड टायम रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. मागीर म्हजे पासपोर्ट रिन्यूवल आहलो. तो 5 म्हयने आहल्यार स्टॅम्प करना विजा. हांवें एटलिस्ट एक 6 मंथ तरी वॅलिडिटी आसा. तोय मागीर रिन्यूवल लागलो. तोय टायमार आयलो. म्हाका मेळ्ळो टायमार. तशी म्हजी विजा स्टॅम्प जाली. आनी देवान मागीर कंपनीन एक बटी गाडी स्टॉप करून हांव चॅक कलेक्शन करतालो. ती गाडी न्यूट्रल आली. अपने आप रोडार आयली. त्या दळाई देवान त्या ट्रेलरांनी कसल्यांच खंयची गाडी येवना. सुमार 5 मिनटां मसो त्या रोडार खंयचीच गाडी येवना. तशें एक व्हडलें अजाप केलें देवान. आनी ती गाडी रोडारूच रावली. मदें मेन रोडारूच रावली. मागीर वचून हांवें हाडली ती. तशें देवान म्हाका मस्त उपकार केला मागण्या वरवीं. हांवें देवाचें उतर हांव आतां रिपीट करता आसतना डेली सकाळीं संजेर तशें राती देवाचें उतर टायम मेळटा तेन्ना हांव रिपीट करतां. तशेंच काळजांत हांव वर्गां दितां ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक. तशेंच सौर पाद्र्या भावांक तांच्या मिसावांत देव तांकां दराळ आशिर्वादांनी बरोवनी तांचे हे मागण्याचें नंदन जावन तांकां देव हर एका पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बरोवन दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.